आयच्या नियाळाक तयारी करूंक सायबीण मांयची मुर्ती वो पायंडोल मदेकात एका मेजार दवरचें. घरांतल्या सगळ्या वांगड्यांनी एक एक फूल आपल्या हातांत घेवन रावचें. मोगाळ भुरग्यांनो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन भरलेलो दीस आवडेता. आयज आमचे सर्गींचे आवयच्या परबेक तयारेचो 8वो दीस. आयच्या नियाळाक आमचो विशय जावन आसा मारये भाशेन सगल्या मदें संवाद सांबाळुया. तर आमी आतां शांत मनान ह्या मागण्या नियाळाक सुरवात दिवुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सुरवातेक आमी गायन घेवया निर्मळे कुंवरनी. हें गीत चालू आसतना मारिया आमचे सर्गींचे आवयक आमचो मान दिवंक आमच्या हातांत आसलोलें फूल सायबीण मांयक भेटोवया. प्रितीच्या भुरग्यांनो, आमी मनशां वेगवेगळ्या कुटुंबांत जल्मल्यांक खरी, पूण आमी एकाच देवाची रचना. देखून ह्या संवसारांत आमी जियेतना शांतिकायेन, मोगान आनी एकवटान जियोंक गरज. आमच्या सर्गींच्या बापा मुखार आमी सगळीं एक. आनी अशें म्हणटाना न्हयच आमी क्रिस्तांव भावा भयणां, पूण हेर धर्माच्याय मनशांक आमचीं भाव भयणां कशीं मानून घेवंक आनी तांकां रेस्पेत मानान लेखूंक गरजेचें. मारिया समजिकायेची, सेवा चाकरेची आनी बऱ्या शेगुणांनी भरलेली अस्तोरी आसली. देखून देवान तिका आपल्या पुताची आवय जावंक वेंचून काडली. एक बरी आवय कशी मारयेन दुसऱ्यांक मान दिलो.
आनी आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक तशेंच करूंक शिकयलें. आपलें मिसांव फुडें व्हरतना जेजून जुदेव न्हय आसलोल्या लोकां सोवें हुस्को दाखयलो आनी तांकां पिकोवणी दिली. मारयेच्या जल्माचे पोरबेक आमी तयारी करतना तिचे भाशेन आमी दुसऱ्यां सोवें कितें बरें आसा तें वळखून घेवंक आनी तांकां मनीसपणाचो मान दिवंक आमचें मन आनी काळीज आयतें करुया. भुरग्यांनो, देवाचें उतर जावन आसा जिवें उतर. तर आमी आतां सोगलीं चिंतान देवाचें उतर आयकुया. Now, after Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, "Where is he who has been born King of the Jews? For we saw his star when it rose, and have come to worship him." When Herod the king heard this, he was troubled, and all Jerusalem with him. And assembling all the chief priests and scribes of the people, he inquired of them where the Christ was to be born. They told him, "In Bethlehem of Judea, for so it is written by the prophet, And you, O Bethlehem, in the land of Judah, are by no means least among the rulers of Judah. For from you shall come a ruler who will shepherd my people Israel." Then Herod summoned the wise men secretly and ascertained from them what time the star had appeared. And he sent them to Bethlehem, saying, "Go and search diligently for the child, and when you have found him, bring me word that I too may come and worship him." After listening to the king, they went on their way, and behold, the star that they had seen when it rose went before them, until it came to rest over the place where the child was. When they saw the star, they rejoiced exceedingly with great joy, and going into the house, they saw the child with Mary his mother, and they fell down and worshipped him. Then, opening their treasures, they offered him gifts, gold and frankincense and myrrh. And being warned in a dream not to return to Herod, they departed to their own country by another way. आतां आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करुया. बागीवन जुजे वाज वेगवेगळ्या धर्माच्या मनशां सोवें संवाद सांबाळूंक एक व्हड भावार्थाचो नमुनो. जुजे वाजाच्या काळारूय श्रीलंकेंत जायते धर्म आसले. बुद्धिस्ट, काल्विनिस्ट, कातोलिक, हिंदू आदी. जेजूचो नीज पाटलावदार कसो ताणें फक्त कातोलिक धर्माच्या मनशांकूच न्हय, पूण सगळ्या धर्मांच्या मनशांक देवाचें उतर परगटलें. देशी चालींक आनी संस्कृतायेक ताणें मान दिलो. जुजे वाजान आपूण गोंयचो पूत म्हूण गोंयची भास वो गोंयच्यो चाली रिती आपणावंक श्रीलंकेच्या लोकांक फोर्स करूंक ना. परतेंच जाल्यार आपुणूच तामील आनी सिनाली भासो शिकून आनी तांच्यो चाली रिती आपणावून ताणें कातोलिक धर्म परगटलो. अशे तरेन बागीवन जुजे वाजान दुसऱ्या धर्मांक आनी धर्मांच्या मनशां सोवें मोगाचो, भावपणाचो
आनी एकवटाचो संवाद सांबाळलो. भुरग्यांनो, जुजे वाजान केल्लें तशेंच आमची वागणूक दुसऱ्या धर्मा सोवें असलीच जावंक जाय. इजायास प्रवादी नव्या जेरुजालेच्या वैभवाची खबर सांगता. तो म्हणटा, दोळे उबारून सोर भोंवती पळे, एकठांय जावन सोगलीं तुजेशीं येतात, पयस सोटयां येतात. भांगार धूप हाडून साबातावन सोगलीं जमा जावन येतलीं. सर्वेस्पराची वाखाणणी स्तुती गावून गायतलीं. ते एक विद्वान जेजूक मेळूंक गेल्ले तेन्ना भांगार, धूप आनी गोंदरोस हीं दानां तांणी जेजूक भेटयलीं. असल्याच दानां विशीं इजायास प्रवादी सर्वेस्पोर येवचो आसा आनी ताका भेटूंक पयस तावन लोक येतलो म्हूण आदीं फुडेंच भाकीत करता. सर्वेस्पराक भेटूंक येवचे आसात त्या वेगवेगळ्या गांवच्या मनशां विशीं तो उलयतालो. आयच्या शुभ वर्तमानाच्या आदारान मारयेन कशे भाशेन दुसऱ्या सोबें संवाद सांबाळलो ताचेर नदर मारूया. कांय उदेंतीचे विद्वान जेजूक बोजूंक आयले. हे विद्वान जुदेव धर्माचे न्हय आसले. भायल्या देशांतले ओन वळखी मनीस ते आसले. पूण तरी आसतना जेजूक ते बोजूंक सोदताले आनी जेन्ना गोरवां गोट्यान भितर सरून बाळका जेजूक ताचे आवय मारये सांगाता तांणी पळयलो तेन्ना तांणी ताका नमस्कार केलो. ह्या घडणेंत मारयेन कशे भाशेन त्या ओन वळखी विद्वानांक मान दिलो तें आमी पळोवया. पयले सुवातेर मारिया उक्त्या मनान तांकां स्विकारता. जेन्ना हे विद्वान जेजूक मेळूंक आयले तेन्ना मारयेन तांकां पयसावूंक नात. कांयच एक उतर उलयनासतना ती तांकां मोगान स्विकारता. आमच्या घरांत वो शाळेंत वो समाजांत दुसऱ्या धर्माची मनशां आमकां मेळटात वो आमचो आदार मागतात तेन्ना आमी तांकां मोगान स्विकारूंक गरज. दुसरे सुवातेर मारयेन विद्वानांची दानां मानून घेतलीं. विद्वानांनी जेजूक आपली दानां समोर पिलीं. धूप, भांगार आनी गोंदरोस. बाळकाक कितें गरजेचें तें मारिया बेस बरी जाणो आसली. मारिया ह्या विद्वानांची दानां स्विकारता. ही दानां त्या विद्वानांचो हुस्को आनी मोग बाळका सोवें कुणायता. दानां वरवीं मनशाचें बरेपण, तांचो बरो स्वभाव, तांची तत्वां रिफ्लेक्ट करता. We need to imbibe the good qualities of people of different faiths with whom we live and work in today's society. People such as Mahatma Gandhi, Dr. APJ Abdul Kalam, and Saint Teresa of Calcutta were of different faiths, yet they provide us with perfect examples of humanity. Even though they are no longer alive,
we still remember their good deeds. We too can emulate them. Our Archbishop Philip Neri Ferrand, in his pastoral letter, says, "It is important to recognize the presence of people of other faiths and ideologies within our state and in our parishes, and to respect them. It is through dialogue that we are able to dispel misunderstandings and get to know their mindset and their beliefs. We then learn to respect one another. In such an atmosphere, peace, unity, and justice flourish. Through meaningful interreligious dialogue, we become the witnesses of Jesus. At the level of the diocese, we have the apostolate of interreligious dialogue, under which we have interreligious dialogue groups in some parishes. We need to put in efforts to increase the number of these groups in our diocese. आमच्या गोंयच्या आनी फिरगोजांच्या शिमा भितर आसलेल्या क्रिस्ती तशेंच दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक वळखून घेवन तांकां मानान लेखूंक हे गवळीक चिटीची शिकवण आमकां हुस्कायता. दोन संवादां वरवीं आमी दुसऱ्यांचे मना विचार आनी धोरणां वळखूंक पावता. गैरसमज पयस जाता आनी आमी एकामेकाक मान दिवंक पावता. दोन संवादां वरवीं आमच्या दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयणाच्या गरजांक पावून आमी जेजू क्रिस्ताक गोवाय दिवंक वावरुया. आमच्या जिवितांत सगळ्या सोवे धर्म संवाद कसो सांबाळूं येता जायत? दुसऱ्या धर्मांक पळोवची नदर आनी मन बदलुया. दर एका मनशाक आपलो धर्म मोगाचो. आमकां दुसऱ्या धर्माचो कसलोय गैरसमज आसा जाल्यार तो उमटावन काडूंक तशेंच दुसऱ्या सोवें आसलोलो भेदभाव वेगळोचार पयस करूंक वावरुया. दुसऱ्या धर्मांत कितें बरें आसा तें घेवंक आमी उक्तीं जावुया. हेर धर्मांतूय जायतीं बरीं मुल्यां आनी तत्वां आसात. देखीक सृश्टी सांबाळप वो सृश्टीक मान दिवप हें बरेंपण आमच्यानूय आपणावंक जाता. हे तरेन समाजांत जायतें बदलप हाडूं येता. अंतरधर्मीक मेळाव्यांनी वांटो घेवंक वावरुया. आमच्या फिरगोजांनी जायते अंतरधर्मीक मेळावे घडून हाडटात तेन्ना तांचो बरो फायदो काडूंक आमी प्रयत्न करुया. असल्या मेळाव्यां वरवीं आमी आमचो भावार्थ दुसऱ्यांक वांटूंक पावता आनी आमचे मदें अदिकूय भावपणाचे बांदपास बांदून येतात. तशेंच आमच्या परबांक आनी उत्सवांक तांकां आमंत्रण दिवन वो आमी तांचे परबां वेळार तांकां भेट दिवंक आमचो संबंद अदीक तीर करूं येता. आतां कांय आमची मागणी मारेचे विणवणेन बापा मुखार घालुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. बापा, मारये भाशेन सगल्या सोवे संवाद सांबाळूंक
आमकां आदार दी. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी दुसऱ्या धर्मा विशीं आपले पोरचेक मार्गदर्शन दिवन आनी सगल्यांक मानान लेखूंक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जबाब: बापा, मारये भाशेन सगल्या सवें संवाद सांबाळूंक आमकां आदार दी. आमच्या कुटुंबांनी तशेंच समुदायांनी दुसऱ्या धर्मा सवें एकामेकाक हात दिवन समाजाच्या बरेपणा पासत वावरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जबाब: बापा, मारये भाशेन सगल्या सवें संवाद सांबाळूंक आमकां आदार दी. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जायतीं आमची भावां भयणां कश्टावतात. असल्या वेळार सगळो भेदभाव पयस करून जाता ते भाशेन आमचो आदार आनी तेंको सगल्यांक दिवंक बापाची मोजत आमकां मागुया. जबाब: बापा, मारये भाशेन सगल्या सवें संवाद सांबाळूंक आमकां आदार दी. आमची खासगी मागणी बापा मुखार ओगेपणान घालुया. सगळी आमची मागणी एक करून जेजून शिकयलोले मागणे आमी बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मारिया आमची मोगाळ माय, सगल्या वेळार ती आमकां आपली मोजत फावो करता. ह्या वेळार जेजूच्या पावलांनी आमी चलूंक तिचोच आदार आमकां विणवया. म्हणून नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां पासत विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शेवटाचे मागणे. मोगाल बापा, आमी सोगलीं तुजी मोगाची रोचना. तुज्या पुता जेजून तुजो मोग आपल्या कोरण्यांनी आनी वागणुके वरवीं आमकां उगडापो केलो. तुजे भाशेन आमी दुसऱ्या सोवें मोगाल जावंक आमकां आयतीन कोर. दुसऱ्या धर्माची मनशां लेगून जावन आसात आमचीं भावां भयणां, हें गोठ आमच्या मनांत रिगोय. कसलोच भेदभाव करिनासतना सगल्यांक मोगान वेंगूंक आमकां बळ दी. सायबीन माय भाशेन दुसऱ्यांच्यो गरजो वळखून घेवंक आमकां उदार कर. हे कोविड-19 पिडे समयार दुसऱ्यांक बरें करपाचें सोयेग आमकां मेळटात तेतूंतल्यान आमी सगल्यांक आनी अदीक करून दुसऱ्या धर्मांच्यांक लेगून आदार दिवंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. तुजे पदवेच्या बळान बेगीनूच हे पिडे वखद मेळोशें कर आनी आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ
क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सायबीण माय, आमच्या आकांताच्या आनी गरजेच्या वेळार तुजो आदार आनी आलाशिरो आमकां दी. सायबीण मायची सुरक्षा आमकां विणोवन आमी गीत गावुया तुज्या गोपांत माये. हें गायन चालू आसतना सगल्यांनी सायबीण मायचो उमो घेवचो. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तोरणी जाणटी सगळो विस्वास दवरून एकाच ताळ्यान माये उलो मारतात प्रार्थून. तुझ्या